भूमुखच्या इष्टनो नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज सध्याकाळच्या 16व्या हप्त्याचो आयतार. एक नवो हप्तो आज आम्ही सुरू करता. वर्स 2. तर आता आईच्या नियाळाक आईचे वाचप प्रत्येक जाऊन आईचो वांजेल आम्ही विंचला तो ऐकूया. त्या उपरांत नियाळ करूया. मार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वळी 30 तावन 30 आणि 4 पर्यंत. आता धर्मदूत जेजू सरशी फाटी आयले आणि आपणे केल्ले आणि शिकयल्ले सगळे ताणी ताका कळयले. तो वळताने तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमचे इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक येया आणि थंय थोडो वेळ विशेव घेया. कित्याक इतलो लोक येतालो वेतालो की जेजूक आणि ताच्या शिसांक जेवंक सयत फुरसत नासली. आणि ते मुचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक सुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात ते पळोवन साबारांनी ते खंय वेतात म्हूण पारकिले. देखून सर्व शहरांत हावन पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवून गेले आणि जेजू आनी ताच्या शिसांच्यांकी पयलें वचून पावले. अशें माचव्या वयलो सकलो देंवताना जेजून वडेक लोकांसमो पळयलो. गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मों वाडलें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भाऊन आनी भयणीनो, जेजूक बारीच खुशी. कित्या धर्मदूत ताणें धाडलेले आदल्या हप्त्यात आमी पळयलें कशें जेजून तांकां दोगा जाणांक धाडलें म्हूण. आनी आज ते मार्क्स कार्ड काडून आयल्यात आनी एकल्यांचें मार्क्स कार्ड पळयतना कोणाच्यान ती कोळी मोट्टें ना. सकट डिस्टिंक्शनार पास जाल्यात. हाच्या की व्हड संतोशाची गजाल दुसरी आसत गी मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. जेजूक सकट डिस्टिंक्शनार पास जाल्यात. आमची भुरगीं आमच्या हातांत तांबडे मार्क नातल्लें मार्क्स कार्ड हाडन दितना कितली खुशी जायना आमकां. तांबडे मार्क्स नातले मात्र न्ही, डिस्टिंक्शनार पास जाल्ले मार्क्स कार्ड हाडन आमच्या हातांत दितना कितली खुशी जायना. खंडीत जाता. आमची भुरगीं घरा एक ट्रॉफी काडून येतना कितली खुशी जायना आमकां. खुशी जाताच, जायजेच, स्वाभाविक. तशेंच घडलें मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. आज शीस फाटी येते आसात आनी म्हणटा जेजू लागीं, जेजू आमी तें केलें, जेजू आमी हें केलें, आमी थंय देंवसराक धांवडायलें, आमी हांगा पिडेस्तांक गूण केलें, थंय मेल्ल्यांक उठयलें, हांगा तोट्यांक गूण केलें.
आणि तांणी जेजू लागीं येवन रैलां सोडिल्ली न्ही, जेजू लागीं येवन फोटी मारले न्ही. ते सांगले सत कित्याक म्हळ्यार ते जेजू लागीं येवन जेजू लागीं रिपोर्ट करते आसात आनी मातर न्ही तांच्या फाटल्यान लोकी धांवन आयला. पळया, जेजू म्हणालो तुमी वरे विंगड सुवातेक येया आनी थंयल्लो विशय घेया. कित्याक म्हळ्यार इतलो लोक येतालो वेतालो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत फुरसत नातली. तर जे कितें आपोस्तलांनी सांगलें ताका एक प्रूफ कितें म्हळ्यार लोक तांच्या फाटल्यानच धांवन आयला आनी म्हणटा अळे हांगा एकलो पिडेंत वळवळटा ताका आपणून इल्लें गूण करा. अळे तें ताका देंवसार लागला. अळे हांगा सोलोवंक जायना. अळे ताची दिश्टिली उणी जाल्या. जेजूक बारीच खुशी. जे कितें ताणें मार्गदर्शन दिल्लें, इन्स्ट्रक्शन दिल्लें त्याच प्रमाणे हे शीस गेले आनी जेजून सांगलेल्या भाशेन तांणी तांचें काम केलां, मिसांव केलां आनी ते आतां संतोशान फाटीं आयल्यात. मातर न्ही ताचो प्रूफ जावन लोकय तांच्या फाटल्यान आसा. जेजूक बारीच खुशी. भावन आनी भयणीनो, ह्याच वेळार जेजू दुखेस्ती जाला. जेजूक बेजाराई आसा. कित्या बेजाराय? कित्या बेजाराय? कित्याक म्हळ्यार स्नानीक जुवांक येदोळूच जिवेशी मारण जाला. ह्या गडिताच्या पयलें स्नानीक जुवांवची तकली कापून जाल्या. आनी स्नानीक जुवांव कोण? ताचो सोयरो, ताचो इश्ट, ताका वाट तयार करूंक आयिल्लो. पळय, एक कडच्यान संतोश आनी एक कडच्यान दूख. फाटल्या दिसांनी अशें घडलेलें घडीत आसा की लग्ना माटवांतच बापोय पडोन मेल्लें घडीत. रेस्पेर करूंक वेसो पाद्र्याप रस्त्या अवघडाक सांपडोन सरलें घडीत. पळया, एक कडच्यान संतोश आनी एक कडच्यान दूख. आतां जेजूच्या तकलेंत एक बरें घडीत आसा, संतोशाची खबर आसा आनी एक कडच्यान दुखाची खबरय आसा. आनी असल्या संदर्भार प्रॅक्टिकल जावन चिंतचें जाल्यार कितें करिये जेजून? प्रॅक्टिकल जावन चिंतचें जाल्यार कितें करिये जेजून? जेजू म्हणालो ताच्या शिसांक, येया, तुमी इल्लें वचून रेस्ट करा. तुमचे इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक येया आनी थोडो वेळ रेस्ट घेया. पूण लोकांनी सोडलें गी. लोकांनी तांची पाट सोडूं ना, तांकां न्हिदोंक सोडूं ना. तितल्यार जेजून कितें केलें? ताचें प्लॅन चेंज केलें. ताचें प्लॅन चेंज केलें. कितें करूंक लागलो तो? तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. प्रॅक्टिकल जेजू आतां कंपॅशनेट जेजू जाता. प्रॅक्टिकल जावन ताणें विशय घेवचे आसलो, पूण आतां ताचें काळीज मोवाळटा. कित्याक गवळी नातलेल्या बोकऱ्यां बरी ते आसले आनी की जायतें मिसांव काम तांचे मदें करूंक जाय आसलें आनी तो तांकां शिकोवन दिवंक लागता वा बरें करूंक लागता. तांचे समस्यांक स्पंदन तो करता. ताची गरज आसली कितें? एक, ताचें दूख ताणें पयस करीचें आसलें. कुटुंबांत एक मरण जालां. दुसऱ्यान शिसांक तांची पाड तापूड न्हू तांकां शाबासकी दिवची आसली.
कित्याक ते तांचे मिसांव यशस्वी रितीन करन आयल्यात. ही पुरो ताची गरज ताच्या शिसांची गरज. पूण ह्यो ताच्यो गरजो जेजू कोणशाक लोटून लोकांची गरज कितें म्हूण पळयता. आनी हें कशें साध्य जाता? पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन. भावन आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत जेरेमाया प्रवादी गवळ्या विशयंत उलयता. न्हय बऱ्या गवळ्या विशयंत, बगार आपणाचेंच स्वार्थ सोदतेल्या गवळ्या विशयंत. आनी म्हणटा, असले गवळी देवाक मानवल्ले न्हय. बरो गवळी आपणाचो स्वार्थ सोदिनासतना, आपणाचें सूख आशेनासतना, आपणाच्या हाताखाल आसच्यांचें सूख सोदचो मनीस तो गवळी. हांगा जेजू तेंच करता. भावन आनी भयणीनो, जेजून मात्र लोकांच्यो गरजो पळयल्ल्यो न्हय, जेजूचो पाटलाव करतेल्या शिसांनी सयत तांच्या विशेवाच्या की लोकांच्यो गरजो पळयले. जेजून सांगलें तांकां, तुमी वचून रेस्ट करा, तुमी इल्लें वचून न्हिदा, इल्लें आड पडा. पूण आईच्या वाचपाच्या उपरांतल्या भागांत आमी पळयता ते जेजून सांगलेले भाशेन भुकेल्ल्या लोकांक वाडूंक मुखार सरतात. तांकां कितें तरी खावंक दिया, कित्याक ते भुकेल्यात. ते 3 दीस जावन हांगा आसात, तांकां कांय तरी खावंक दिया. शीस लोकांच्या गरजांक स्पंदन करतात. भावन आनी भयणीनो, जेजू आमकां प्रॅक्टिकल मनीस जावंक आपयता. तशेंच आमचें जिवीत सिस्टमॅटीक जावंक तो आपोवणे दिता. आमच्या जिविताक एक गोल जाय, एक उद्देश जाय. आनी उद्देश दवरल्यार पावना, तो आमी आमच्या जिवितांत कार्यागत करूंक जाय. पूण मुखार भावन आनी भयणीनो, थोडे फावटी आमी प्लॅन केल्ले बरीच जायना, आमी चिंतले बरीच जायना. जेजून आज चिंतलें, शिसा लागीं इल्लो वेळ करसीजे, कित्याक ते मिसांव काम करन आयल्यात, तांचे लागीं इल्ल्यो गजाली करीजे. कितें कशें घडलें, खंय घडलें, कितल्या जाणांक गूण केलें, कितल्या देवसरांक धांवडायलें, हें सकट तांचे लागीं विवरून उलयजें आसलें ताका. मात्र न्हय, इल्लो विशय घेवचे आसलो. जेजूचें प्लॅन तें, जेजूचें टायम टेबल तशें आसलें. पूण आतां ताणें ताचें प्लॅन बदलीचें पडलें. ताचें टायम टेबल ताणें चेंज करचें पडलें. कित्या खातीर? हेरांच्या गरजांक स्पंदन करचे खातीर. पळय मुखार भावन आनी भयणीनो, हर एका दिसा आमी एक प्लॅन करता. आज अशें करीजे, अशें रांदिजे, थंय हांगा वचोजे. पूण थोडे फावटी औचित्य कोण एकलो सोयरो येता. जावं पुरो पयशे विचारन, जावं पुरो कांय इल्ली बेजाराय सांगूंक, वा जावं पुरो कांय इल्लें मार्गदर्शन आसूंक, वा अशेंच इल्लो वेळ उलोवन वचया म्हूण आयला. आतां ताका घरा बसोवन हांवें भायर वचशी येतगी म्हजें काम करूं, वा ताका थंय बसोवन टीव्ही ऑन करन हांवें म्हजे इतल्याक कुजनांत म्हजें काम करन बसचेंगी. भावन आनी भयणीनो, हें मनशापण न्हय, हें एका खऱ्या क्रिस्तांवाचें लक्षण न्हय. आज बरो गवळी जावंक जेजू आपयता म्हणटना आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या कामाच्या जाग्यार हे सकट संदर्भ आमकां बरे गवळी जावंक, बरे गवळे जावचे म्हळ्यार ह्या जग जावचे, सिस्टर जावचे म्हण न्हय, आनी असल्या संदर्भार आमी बरे गवळी जावंक साध्य आसा. बरो गवळी कोण? आपणाचें चिंतिनासतना हेरांचें चिंतचो. प्रॅक्टिकल मनीस. हांव खंय बिजी जावन म्हज्याच कामार वेते आसा,
तेन्ना वाटेर कोण एकलो मेळटा ताका म्हजी इल्ली गरज आसा. हांवें वेचें सावकास करून त्या मनशाच्या गरजांक पावयत गी. हांव म्हज्याच मोबायलार बिजी आसा. मॅसेजी वाचच्यो, मॅसेजी धाडच्यो, चॅट करचें. पूण घरा व्हडली माय आसा, आब आसा, ताचे लागीं इल्ल्यो गजाल्यो करयत गी. म्हजें प्लॅन आज पिक्चराक येचें, आज पार्काक वेचें. पूण मामी म्हणटा ना, हाडे व्हडली माय आस्पत्रेंत आसा, तिका पळोवंक या. हाडे शेजारचो पिडेंत आसा, ताचे लागीं इल्लो वेळ करचुया. तयार आसाय गी. भाऊन आनी भयणीनो, देव कसल्या संगतींनी, कसल्या संदर्भांनी, कसल्या व्यक्ती मुखांतर आमकां मेळोवंक येता तें आमी नेणाव. पूण खंडीत जावन असल्यो संगती आमकां पवित्रत्व दाखोवन दिता की हातूंत देवाचें उगडापण आसा म्हूण. ह्या संदर्भांनी आनी मी देवाचो मोग साकोवंक साध्य आसा, मात्र न्हय तो हेरांक दिवंक साध्य आसा म्हूण. तर आमचें प्लॅन सायडीन दवरून जेजूच्या प्लॅना प्रमाणे जिवंक आमी मुखार या गी. भाऊन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. हे किर्तन आमकां सुमेस्तांक मोगाचें किर्तन 20:3. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. आनी हांगासर एका गवळ्याक ताच्या शेळयांतय आसच्या हुस्क्या विशयंत, काळजी विशयंत, मोगा विशयंत आमकां आयकूंक मेळटा. हो गवळी आपणाच्या शेळयांक भद्रता दिता, शांती दिता, समाधान दिता, सोरोव दिता. त्या शेळयांक जतन करता. आणि हो गवळी त्या शेळयांच्या अंतिम गरजे विशयी मात्र चिंतचोनी. बघा रे, तांच्या आतांच्या लौकिक गरजांक तो पावता. हांव तुजे खातीर मागता बा म्हणून कश्टांत आसच्या व्यक्तीक आमी मागणी बसयल्यार पावना. बदलाक त्या व्यक्तीक आसचे कश्ट, त्या काळाचे कश्ट ताणें निवरोवंक आदार दिल्यार मात्र ते व्यक्ती थंय ताचो असो मोग, काळजी, नीज म्हूण आमी सांगूं येता. तशें हांगासर गवळी त्या शेळयांच्या त्या वेळाच्या गरजांक तो पावता. तर असलो गवळी आमकां आसा जेजू थंय. तर आतां हें कीर्तन आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. पांचवो सरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना. कित्याक तूं म्हजे सोवे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दितात. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्मना हुजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजें माथें तूं मागताय. म्हजें कोप बरोवन ओमतता. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजी सोवे आसतली. आनी सर्वेस्पराचे घरी सदां काळ हांव जियेतलो. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी
तशीच आतां आनी सदांच सर्वदां आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन सिस्टर एन तेरेज कर्मेलीत, शांटाल फर्नांडीस पोंडा गोंयांत तावनो, एविटा डिसोजा फेरार तावनो, फ्रांसिस लोबो कद्री मंगळूर तावनो, नोनी निक्लिन पिंटो मीरा रोड मुंबई तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. वालेरियन आणि लोरा शाइला मार्टिस शंकरापुर तावनो काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबाचे वेद नंदन जावनी म्हूण आमचे मागण. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.